बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगस प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 20 आणि 9 तारीख दीस सोमाळ आणि आम्ही आज सान पेद्रू आणि सान पाऊलो या धर्मदूतांचे फेस्ताच्या की 10 बजो म्हळ्यार सूक्त जाता सोलेमनिटी आम्ही आचरण करता. हे स्मरण नाही, मेमोरियल नाही, फेस्त नाही, फीस्ट नाही, बदलाक सोलेमनिटी म्हळ्यार देवस्तुतेंत हायेस्ट आचरण. आयताराचे भाशेन 3 वाचपां आसात आणि इंग्लिशांत हांवें पयल्या वाचपाचेर नियाळ केला. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकां तावन विंचलेलें तें वाचप. आनी आतां हांगासर कोंकणींत हांव दुसऱ्या वाचपाचेर नियाळ करता. वांजेलाचेर हांव नियाळ करिना, कित्याक म्हळ्यार वांजेल तो जेजून हांव कोण म्हूण म्हणचें. थोडे म्हणटात एलिया, थोडे म्हणटात येरेमिया आनी म्हणटात प्रवादे पैकी एकलो, आनी तेन्ना पेद्रू म्हणटा तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. त्या विशयींत आमी जायतो नियाळ हाचे पयलें केला, आयकला. त्या देखून हांव परत्यान थंयसर नियाळ करूंक वचना. तुमी खंडीत जावन तो नियाळ करयेत. आनी एक विशय कितें म्हळ्यार हे सोलेमनिटी म्हळ्यार हांवें 10 बाजो म्हळें आनी हाका एक जागरणाचें मीस आसा, विजील. काल आयतार देखून तें जागरण करूं ना, नातर हाका एक जागरण आसा. आनी जागरण आसा म्हणटना तें फेस्त न्ही जा की बोव व्हड. आनी बोव व्हड म्हणटना पेद्रू आनी पावलो पवित्र सभेंत हांणी खेळिल्लो पात्र, तांचो महत्व कितें म्हूण आमी हातूंत समजूं येता. जस्ट तुमकां एक अंडरस्टँडींग दिवचे खातीर ह्यो सकट संगती आमी सांगता. त्या देखून हें फेस्त एक क्षुल्लक एक ल्हान फेस्त न्ही, बगार पवित्र सभेंत आनी देवस्तुतेंत आमी पळयलें जाल्यार ह्या फेस्ताक व्हरतो मान आसा. कित्याक म्हळ्यार पेद्रू आनी पावलो पवित्र सभेंत तांकां तितलो गौरव आनी अभिमान आनी तांकांय तेदो व्हड स्थान आसा. आतां हें सकट समजल्ले उपरांत आतां आमी वाचप वाचया आनी तातूंत आमकां कितें लिसांव आटापून आसा तें समजूंक प्रयत्न करया. सान पावलोन तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. प्रितीच्या, हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावलां. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी दाव हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. आतां नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकूट नितीचो मुनसुबीदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाणे दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्ही, ताच्या येण्याक अत्रेगून आसलेल्या सोमेस्तांकी तो दितलो. पूण सोमी म्हजे बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशें म्हजे मरिफात सुवार्ता संपूर्ण तरान परगट जाली. अशें शिवाच्या फासांतलो हांव बाचाव जालो. सर्व वायटांतलो आनिकी सोमी म्हाका निवारतलो आनी आपल्या सर्गींच्या राजान शाबीत व्हरून पायतलो. ताका ससनाच्या ससनाक महिमा जावं. आमेन. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. बावलो आनी भयणीनो, चिंत्या आज तुमचो जिविताचो निमाणो दीस. तुमी कितें सांगूंक आशेतात? तुमी जिवितांत केल्ल्या साधना विशयींत उलोवंक आशेतात गी? तुमचे एचिवमेंट्स, तुमी बांदलेलीं बिल्डिंगां, तुमी जोडले पयशे, तुमी केल्लें काम, तुमकां आशिल्लो अधिकार, तुमकां मेळिल्ले पुरस्कार, तुमच्या बँक बॅलन्सा विशयींत तुमकां खंय सकड आपयल्लें, खंयच्या गांवाक तुमी भोवंक गेल्ल्यात.
वा देवा लागीं तुमकां असल्या संबंधा विशयींत तुमी उलोवंक आशेतात. कितें म्हणटात तुमी? भोवन आनी भयणीनो, जे वाचप आतां आमी आयकल्लें हे सगळ्या वांजलांत वा नव्या तेस्तमेंतांत बरेच एक काळजाक लागशिल्लें, इंग्लिशान सांगचें जाल्यार मोस्ट मुवींग पॅसेज म्हणून सांगयता. आतां ही उतरां जे कितें हांगासर बरयल्लीं आसात, भोवशा पौलुच्या जिवितांतलीं रेकॉर्ड केल्लीं, बरोवन घाल्लीं निमाणी उतरां म्हणयत. ताच्या उपरांत उलोवना म्हणणें उलोवं आसूंक पुरो, पूण रेकॉर्ड केल्लीं, बरोवन घाल्लीं, आमकां वाचूंक मेळचीं उतरां ही निमाणी म्हणयत. रोमांत ताका 67व्या वर्सा मार्तीर मारिल्लो रोमांत, आनी ताच्या पयलें ताणें उलयलेलीं ही उतरां जावन आसा. तो आतां एका रावळ्या रथावन ही उतरां बरयतना बदलाक जैलाच्या कुडांतावन बरयते आसा. भोवन आनी भयणीनो, तुमी कितल्या जाणांनी जैलाक भेट दिल्या म्हाका कळीत ना. आमी हांगाच म्हणून बाळूक जेजूच्या पुणशेतावन जैलाक हर एक हप्त्यान भेट दिता आनी आमकां परिस्थिती थंय कशी आसा म्हणून कळटा. सो सांपावलू घरातावन बरयतना, रावळ्या रथावन बरयतना बदलाक एका जैलाच्या कुडांतावन बरयते आसा. आनी ह्या संदर्भी जैलांत थंय कोणी ताका पुगारचे, तुवें बरें केलां म्हणून होगडीक उसारचे कोणी नात. बदलाक थंयसर तो एकसुरो आसा, ताच्या सांगात्यांनी सयत ताका सांडून घाला. सांगाती आसल्यार ताका जैलांत ताचे ओटूक रावंक कांय दिनात ते. आनी आतां ताका कळीत आसा म्हजें मरण लागीं पावलें, म्हजें जालें. जाल्यार मगाळ भोवन आनी भयणीनो, थंयसर ताच्या उतरांनी कसलीच बेजाराय ना वा कोडू उतरां नात. थंयसरचें हांवें तशें करीत जाल्लें, अशें करीत जाल्लें, तशें करीत आसलें, अशें करीत आसलें म्हणचे रिग्रेट्स नात न्ही वय. आनी मरणाचें बेय ना. बदलाक ताचे थंय एका रितीची शांतता आसा, एका रितीचें समाधान आसा, एका रितीची तृप्ती आसा. आनी तो म्हणटा की हांव म्हजें झुजू बऱ्यान झुजलां, शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां. आय हॅव फॉट द गूड फायट, आय हॅव फिनिश्ड द रेस, आनी म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. आय हॅव केप्ट द फेथ. भोवन आनी भयणीनो, ही एक उतरां मरणाच्या तणीर एका व्यक्तीची मात्र न्ही, हे ताच्या भावार्थाचें, ताच्या जिविताची एक टेस्टिमनी म्हणून येता. आपणाचें जिवीत संपूर्ण रितीन जेजूक समर्पिल्ल्या एका भावार्थाच्या मनशाची भावार्थाची उसारणी. भोवन आनी भयणीनो, तुमचें जिवीत आखेर जावन येता आसतना थंयसर कितें उरतलें? रोमांत राय नेरो आसलो. पयलें आमी पुरा CD वापरताले हांव न्ही, पेन ड्रायव फस्ट प्लॉफी म्हूण आयलें, कंप्युटरार घालचें तसलें. ताचे उपरांत CDs म्हूण आयलें, ताचे उपरांत पेन ड्रायव आयलें न्ही. CDनी मुवी, कंतारां, पदां आयकूंक मेळटालीं. आतां तें कांय ना. आतां पेन ड्रायव मात्र. आतां ती CD बर्न करीचे जाल्यार म्हळ्यार चिंत्या तुमच्या कंप्युटरान जायते फोटो आसात, व्हिडिओ आसात वा तुमचे कडेन डॉक्युमेंट्स आसात, ते तुमकां प्रिजर्व करून दवरचे. जे कितें आतां आमी पेन ड्रायवान घालून दवरता तशेंच पयलीं आमी CDन घालून दवरतले. हांव CDच्या पयलें प्लॉफीन घालून दवरतलें. आतां हे CDंत कंप्युटरान आसचें, CDंत घालीचें जाल्यार ताका बर्न करचें म्हणटालीं. बर्न करचें म्हळ्यार हुलपावचें म्हणून एक्चुली वर्थ. पूण थंयसर कंप्युटरच्या लँग्वेजींत कंप्युटरांत आसची फायलां ह्या CDंत रेकॉर्ड करची, ताका बर्निंग म्हणटाले. आनी ते बर्न करच्याक एक प्रोग्राम आसलें कंप्युटरान, आनी ताचें नांव नेरो म्हणून आसलें. आनी हो नेरो एक्चुली कितें जाल्लें म्हळ्यार ताच्या काळार रोमाक उजो पडलो. आनी हाणें कितें म्हळें, हो उजो पडोवंक कारण क्रिस्तांवां वा क्रिस्तांवांनी रोमाक उजो घाल्लो म्हूण ताणें सांगलें. आनी थंय तावन तें
नेरो म्हणचे प्रोग्राम आयिल्लें CD उलपावचें म्हणून नांव ताका. आनी ह्या काळार ताणें क्रिस्तवांक कितें केलें, जायतें दग दिलें आनी खंयसर कड अनाहूत घडलें ताका क्रिस्तवांक सुखीदार केलें. तेन्ना कितें जाता, उरलो लोकूय रागार जाता. आनी रोम एका रितीन क्रिस्तवांक वांचोवंक बारीचो कश्टांचो जागो जावन आसलो. जायतो लोक रोम सांडून तेणें धांवलो. पावलून ह्या एका संदर्भार हें पत्र बरयलेलें जावन आसा. पावलून एदळूच ताची 3 महान मिशनरी पयणां मूख दिल्लीं. हजारांनी किलोमिटर ताणें पयण केलां. ताणें एशिया मायनरांत, ग्रीसांत एदळूच पवित्र सभा स्थापन केल्या. जैलाचें शीत कितें म्हळ्यार ताका कळीत आसा. ताणें पयण करचें तारू मोडलां. ताणें मार केल्यात. बुकेन तो वळवळला. हेरांत हांव तिरस्कार अनुभव केला. जायते फावटी हेरांत हांव मिसअंडरस्टँडिंगूय ताका अनुभव करूंक मेळ्ळा. आनी आतां ताका राखून आसा म्हळ्यार ताचें मरण. वय तो एकलो रोमाचो नागरीक जाल्ल्यान पेद्रू भाशेन ताका कुर्सावचें ना. कित्याक कुर्सावचें एक नालिसायेचो संकेत. तो रोमागार म्हणटाना ताका तसलें मरण ते दिनांत खंयचीय चूक ताणें केल्या जाल्यारय. त्या देखून संप्रदाय सांगता की ताका रोमा भायर जिवेशी मारलें, म्हळ्यार ताची तकली कापली म्हणून. थंयसर रोमा भायर म्हळ्यार कालें अर्थ की म्हळ्यार पयलें पळया, हर एका शहराक पागोर आसलो. कशें आमच्या घराक एक पागोर आसा, एक कंपाऊंड वॉल आसा, तशेंच तवळच्या शहरांक सगळे शहराक एक वॉल आसलो, एक वळंद आसली, एक पागोर आसलो, एक कंपाऊंड आसलें. आतां ही तुमी गेल्यार स्पेनाक गेल्यार थंयसर आविला शहर आसा. आविलाची सांत तेरेज म्हणून कर्मेलीत नवाड्दीक सांत आसा. तें सगळें आविला शहर ताच्या भोंवतणी एक पागोर आसा. तशेंच रोमाक आसलो. आनी हाका त्या पागोरा भायर म्हळ्यार त्या रोमा भायर ओडून ताका जिवेशी मारलो. आनी थंयसर एक अपुर्बायेची व्हडली सयत बासिलिका बांदली आसा. जे कोण रोमाक यात्रेक पयणाक वेतात तांकां थंयसर वचूंक अवकाश मेळटा. सेंट पॉल दी आउटसायड द वॉल म्हूण ताका नांवच आसा. सेंट पॉल आउटसायड द वॉल. आनी हांव थंयसर गेल्लो. आनी थंयसर पावलूची तकली कापल्ले कडेन ती 3 फावटी जंप मारली खंय, 3 फावटी उसळ्ळी खंय. आनी खंयसर ती धरणीक लागली पळय थंयसर उदक वयर वाडलें खंय, उदकाची झर जाली. आनी ते 3 जागे आमकां थंयसर पळोवंक मेळटात. आसूं आतां हें सकड कळीत आसून सांत पावलो कितें करता, ताच्या जिविताक एक तो नदर मारता वा तो फाटींग वळून पळयता. आतां तो म्हणना की हांवें जायत्यो इगोर्जो बांदल्यो, हांवें इतल्या हजारांनी लोकांक कन्वर्टर केलें, हांवें इतलीं पत्रां बरयलीं. बदलाक तो आपणे केल्ल्या साधनाची लदीन वाचच्या की तो आपणाच्या प्रामाणीकपणा विशीं उलयता. आपणाचे फेथफुलनेस. थंयसर हांवें इंग्लिशांत सा पेद्रूच्या जिविताचेर नियाळ केला. आतां हांगा सा पावलूच्या जिविताचेर आमी नियाळ करते आसा, कित्याक आज दोगांय आपोस्तलांचें फेस्त आसूं. आतां पयलो विशय पळया. सा पावलू म्हणटा, हांवें म्हजें झुजू बऱ्यान झुजलां. म्हजें झुजू हांव बरें झुजलां. आय हॅव फॉट द गूड फायट. तो सांगना की हांवें जायतीं झुजांत जीख जोडल्या म्हूण. आय हॅव वन एवरी बॅटल. हर एक झुजांत हांवें जीख जोडल्या म्हूण तो सांगना. हांवें म्हजें झुजू बऱ्यान झुजलां आनी हर एका झुजांत हांवें जैत जोडलां म्हणच्याक दीस आनी रात फरक आसा. समजून पळया. तो म्हणटा हांव म्हजें झुजू बरें झुजलां आनी
हर एका झुजांत हांवें जैत आपणायला. हाचे मध्ये डिफरन्स तुमकां कळटलें म्हूण हांव चिंता. भोवन न्ही भयणीनो, पौलुच्या जिवितांत आयिल्लीं थोडीं झुजां आमी पळयत आसतना ती सोलवणेंत आखेर जाल्ले बरी दिसतात. पळय, ताका जैलान घाल्लें, ताका रिजेक्ट केल्लो, ताची मस्करी केल्ली, ताचेर फातर उडयल्ले, ताका मिसअंडरस्टूड केल्लें, जाल्यारय तो जेजूचो फाटलाव करचे रावयना. आतां आमच्या संवसारांत एक मनीस केदळा सक्सेसफूल म्हूण आमी लेखतां. ताणें जोडलेल्या पयशांचेर हुंदून, ताका सामाजीक जाळी जाग्याचेर सोशल मिडियाचेर आसच्या फॉलोवरचेर हुंदून, तो कितलो फेमस म्हूण पळोवन ताणें जोडलेल्या डिग्रीचेर. पूण जेजू दुसऱ्याच रितीन आमकां विचारता. जेजू कितें विचारता? तुवें कितल्यो डिग्री जोडल्याय, कितलीं घरां बांदल्याय, कितले पयशे जोडल्याय न्ही. जेजू म्हणटा तूं कितलो प्रामाणीक आसलोय. पळया, एक आवय उठोवन प्रामाणीकपणान आपणाच्या भुरग्याची सेवा करता, कांय आवाज नासतना. तसोच एक बापूय कुटुंब सांबाळचे खातीर, भुरग्यांच्या बरेपणा खातीर त्याग सॅक्रिफायस करता. एक याजक आपणाच्या फिरगसगारां पासून वावुरता, एक धार्मीक लोकां पासून वावुरता, एक टिचर आपणाच्या भुरग्यांतय आसचें अज्ञान काडन थंयसर ज्ञान, उजवाड, जाणवाय भरूंक प्रयत्न करता. आतां ही कोणी फेमस जायना, तांचे नांवां, तांणी केल्लीं कामां न्यूजपेपरार येनात, कोणी ताचे व्हिडिओ करून व्हायरल करनात. पूण देवाच्या दोळ्यांनी ही सगळां बरें झुजची मनशां जावन आसात. दे आर फायटींग द गुड फायट. बरें झुजचे सैनीक ते जावन आसात. त्या देखून मुखार भोवन न्ही भयणीनो, सरकार आमचे सक्सेस, आमची यशस्वी न्ही आमकां आसच्या पॉप्युलॅरिटीचेर मेजचे बदलाक आमी दाखयल्ल्या तिरसाणेंत. सक्सेस इन हेवन इज मेजर्ड नॉट बाय पॉप्युलॅरिटी बट बाय परसिव्हिरन्स. दुसरो विषय, सांपोलो मुखारून म्हणटा पळया, शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां. आय हॅव फिनिश्ड द रेस. शेवट पर्यंत, आखेर म्हणसर हांव म्हजी धांव धांवलां. सांपोलो म्हणना की हांवें म्हजी धांव बऱ्या रितीन धांवूंक सुरू केलां म्हूण. ताणें धांवूंक सुरू केल्लें मात न्ही, ताणें ताची धांव आखेर सयत केल्या. भोवन न्ही भयणीनो, जायतीं जाणां बारीच उमेदीन, अत्रेगान, इंट्रस्टान, एंथुजियाजमान तांची धांव सुरू करतात. पळया, काजरी जिविताच्या सुरवेर कितलो मोग आसलो, कितलें अंडरस्टँडींग आसलें, कितलें गिव एंड टेक आसलें न्ही. आनी उपरांत कितें जालें? तशेंच आमच्या याजकी जिवितांत याजक जाल्ल्या सुरवेर कितली उर्बा आसली, मीस पेटोवच्यान जावं दी, शर्मा सोमच्यान जावं दी, सेवा करच्यान जावं दी. पूण उपरांत कितें जालें? आमी धार्मिकां आमचें जिवीत त्याच संतोशान उर्बेन सुरू करता सुरवेर. पूण उपरांत आमी बिझनेस सुरू करतना थंयसर सुरवेर बारीच ऑनेस्टी आसली, प्रामाणीकपण आसलें, विश्वासीपण आसलें. उपरांत कितें जालें? भोवन न्ही भयणीनो, चॅलेंजस तें सुरू करचेंत न्ही, चॅलेंजस तें प्रामाणीकपणान तें सोंपोवच्यान. वय, फाटल्या दिसांनी आमी इस्रायलाच्या रायां विशयंत, इस्रायल तशेंच जुदाच्या रायां विशयंत आमी नियाळ करतना हो विशय आमकां परत्यान आयला. जायत्या रायांनी बऱ्यान सुरू केलें. साल्मांव राय ताणें जाणवये खातीर मागलें आनी उपरांत कितें जालें? राय जोआश म्हूण आसलो, ताणें ताचें रायपण जोहोयदा याजक आसलो ताच्या मार्गदर्शनाखाल ताणें सुरू केलें. राय आसा म्हूण आसलो, ताणेंय प्रामाणीकपणान राजवडकी सुरू केली. पूण ह्या सकडांनी आनी हेर जायत्यांनी आखरेक देवातावन पयस वचून तांचीच खुशी करून बारीच बेजारायेन तांचें जिवीत तांणी आखेर केलें. पूण पावलू
हांच्या पट्टेन येना. ताणें सांगचे ते उतर पळया, शेवट पर्यंत म्हजी दाव हांव धांवलां म्हळ्यार ताणें उर्बेन इंट्रस्टान सक्तीन सुरू केल्लें मात्र न्ही, जें कितें ताणें सुरू केल्लें त्याच स्पिरितान त्याच उर्बेन ताणें आखेर केलें. सो हीज फायनल टेस्टिमनी इज ऑफ पर्सिव्हरन्स. भोवनी बडिनो, आमकां आज आसतें एक टेम्पटेशन कालें म्हळ्यार स्पिरिच्युअल फेतीग. स्पिरिच्युअल फेतीग म्हळ्यार कालें थोडे म्हणचे आसा, हांव पयलें बरें मागतालो, हांव पयलें सदांय मिसाक वेतालो, हांव पयलें बायबल वाचचें सुकयनातलो, हांव पयलें म्हज्या पॅरिशांत बारी एक्टीव आसलो. पूण आतां भोवनी बडिनो, क्रिस्ती जिवीत आमी कितल्या उर्बेन सुरू करता म्हणच्यान आटा पूण ना, बदलाक आमी कितल्या तिरसणेन आमी तें काम करता आनी शेवट पर्यंत आमी कितलें प्रामाणीकपण तिरसण दाखयता ताचेर हुंदून आसा. आनी जेजू म्हणटा आयच्या वांजलांत, जे कोण तिरसण सांबाळता आख्रेक म्हणसर तो बचाव जातलो. तो बचाव जातलो. तिसरो विशय, हांगासर पाऊलचें आनी एक उतर पळया. तो म्हणटा, सोमी म्हजे बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. बरें चापूर बायचें सेंटेन्स. द लॉर्ड स्टूड बाय मी अँड स्ट्रेंथन्ड मी. सोमींच म्हजे बगलेन रावलो आनी म्हाका ताणें घटाय दिली. द लॉर्ड स्टूड बाय मी अँड स्ट्रेंथन्ड मी. कितलें आपुरबायचें सेंटेन्स पळय म्हाका दोन निर्बण. उरल्या सगळ्यांनी तसो सांगात सोडून ते दावरले, कोणी नातले. ते इश्ट मायाक जाल्ले, ताचे सहोद्योगी ताचे सांगता मिसांव कामांत आसले, तांणी ताका सोडुल्लें. रोमाच्या अधिकाऱ्यांनी ताका सुखीदार म्हणून ओलायलो. आनी असले संदर्भार पाऊलू एक आपुरबायेचें सत मानून घेता. सक्कडी सांडून गेल्यार जेजू मात्र सांडून वसना. When everyone else walks away, Christ remains. भोवनी बडिनो, आज जायतो लोक एकसूरपणान कश्ट. व्हडलें व्हडलें घर आसा, घरान मस्त मनशां आसात, पूण एकसूरपण तितल्याच मापान दोसता. थोडे फावटी आवय बापयक तांची भुरगीं विजीट करचें बारी अप्रूप. मलगड्यांक प्रायूं ताच्या घरांनी एकसुरें सोडलेलें आसा. आनी तरणाटी सयती थोडे फावटी डिप्रेशनाक लागून मौनपणान कश्ट ते आसात. मिशनरी घर गांव सांडून पयसल्या गांवांनी काम करते आसात. थोडे फावटी याजक धर्मीक मौनपणान तांचें वजन ववयते आसात. पाऊल म्हणटा, जेजू प्रवेश जायनातलें खंयचेंच जैलाचें रूम ना. देर इज नेवर अ प्रिझन सेल वेर क्रायस्ट कॅनॉट एंटर. जेजूक थंयसर भितर येवंक साध्य आसा. आस्पत्रेच्या खंयच्याच रुमांत जेजूक थंयसर येवंक साध्य ना म्हणचें उतर ना. भोवनी बडिनो, जेजू आदार दितना खंयचोच कुरीस जडायेचो जायना. क्रिस्ती धर्मांत, क्रिस्ती जिवितांत धैर्य न्हय मोज्यान सक्कड करूंक जाता म्हूण चिंचांत, बदलाक धैर्य बुजवण सकत आमकां मेळची जेजूच्या हाजीरपणान. तें आमी उडास दवरया. द ग्रेटेस्ट सोर्स ऑफ क्रिश्चियन करेज इज नॉट सेल्फ कॉन्फिडन्स, इट इज क्रायस्ट प्रेझेन्स. भोवनी बडिनो, आज पेद्रू आनी पौलू हांचो दाबो जो आमी आचरण करता, आनी ह्या दोगांय व्यक्तींचें टेम्परमेंट, कॅरेक्टर आमी घेतलें जाल्यार एकलो उत्तरेक जाल्यार आनी एकलो दक्षिणेक. एकतल्याचे मनीस न्हय ते. पेद्रू धडबडो, ताच्या बोगणाक लागून तो उलयता. पूण पावलू शिकपी, पेद्रू शिकोवंक ना. पावलू सिस्टमॅटीक जावन खरी एक काम करता. पेद्रून जेजूक नेगारलें, पावलून क्रिस्तवाक दग दिलें, जिवेशी मारलें. पेद्रू पवित्र सभेचो गवळी जालो, पावलू
पवित्र सभेचो वा राष्ट्राचो मिशनरी जालो. एकल्यान पेद्रून हातांत सावयो घेतल्यो आनी एकल्यान पावलून बायबल हातांत घेवन सगळ्या संवसाराक परगटलो. वेगवेगळे पर्सनॅलिटी, वेगवेगळे मिसांव, पूण सोमी एकच. भोवन निबडीनो, पवित्रपण म्हळ्यार हांव एकलो सपरेट मनीस जावचें न्ही, बदलाक जेजूक आमच्या जिवितांत काम करूंक सोडचें. आमचें हें जिवीत आतां आसचें तें परिवर्तन वा रुपांतर करूंक सोडचें. भोवन निबडीनो, जेजूक फोटोकॉपी गरज ना, झेरॉक्स कॉपी गरज ना, बदलाक जेजूक जाय ओरिजिनल कॉपी. कार्लो आकुतीस आदल्या वर्सा मोंतिफेस्ताच्या आदल्या दिसा ताका सांत म्हणून पसारलेलो, 15 वर्सांनी सरलेलो. ताणें एक म्हणलें आसा, आमी जल्मतना ओरिजिनल कॉपी जावन जल्मतांव, पूण मरतना आमी झेरॉक्स जावन मरतांव. तशें जायनाय. आमी हर एकल्यांनी ओरिजिनलच उरोजे, ओरिजिनलच जावन आमचें पयलीं संपयचें. आनी सांत पावलून तेंच केल्लें. भोवन निबडीनो, आज पावलू आमकां उलयता जे कितें नितीवंतपणाचो मुकूट आसा पळया त्या विशयांत. आदल्या काळार भांगार वा इतर मौल्यांची वस्तू वापरून मुकूट करताले, पूण ते कितें जाता, तें सोर्न वेता वा ते फेड जाता, ताचो कलर वेता. पूण पावलू आज आनी एका मुकुटा विशीं उलयता, आनी तो मुकूट जावन आसा क्रिस्तान दिवचो. क्रिस्तान दिवचो. आनी जेजू ह्या मुकुटा विशीं सांत पावलू उलोवन म्हणटा पळया, आतां नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलो आसा. हो मुकूट नितीचो मुनसुबीदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाणे दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्ही, ताच्या येण्याक अत्रेगून आसलेल्या सोमेस्तांक तो दितलो. नॉट ओन्ली फॉर मी, बट फॉर ऑल हू हॅव लव्ड हीज अपियरिंग. त्या देखून पवित्रपण, सांतीपण हो मुकूट केवळ सांतांक काण दवरलेलो रिझर्वड न्ही. हर एका प्रामाणीक क्रिस्तांवाक हो मुकूट मेळटा. आवय बापायक, टिचरांक, कामागारांक, स्टुडंटांक, याजकांक, धर्मिकांक, तरणाट्यांक, भुरग्यांक, प्रायवंतांक, सगळ्यांक म्हाका आनी तुका हो मुकूट राखून आसा. तर हो नियाळा केर करतना 3 सवालां तुमकां खासगी नियाळा खातीर हांव तुमचे मुखार दवरतां. एम आय चेजिंग वर्ल्डली सक्सेस मोर दॅन स्पिरिच्युअल फेथफुलनेस? आत्मीक जिवितांत प्रामाणीकपण दाखोवच्याकी हांव संवसारी ग्रेस्तकाय वा यशस्वे फाटल्यान धांवते आसांगी. जर आज म्हज्या जिविताचो निमाणो दीस जाल्यार हांव सांगूंक सकन की म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा म्हूण. तिसरें, कश्ट संकश्ट चलवून येताना हांव म्हज्याच सत्तेचेर हुंदोन जियेतांगी, वा सांत पावलू भाशेन देव म्हजे सांगाता आसा, तोच म्हाका घटाय दिता म्हणून त्या देवाचेर हुंदोन आमी जियेता. कितें म्हणटात तुमी? तर आतां किर्तना मुखांतर 3 कुरपे खातीर आमी मागया. बरें झुजू, बऱ्यान झुजूंक धैर्य. आमच्या जिणयेची धांव शेवट पर्यंत धांवूंक थिरासाण. आनी आमचो भावार्थ आखेर म्हणसर सांबाळूंक जायच ती कुरपा. किर्तनद्वारी मागया. श्लोक. सगळ्या अनवरा आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. सगळ्या अनवरा आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची अर्गास्तुती कळनासता म्हज्या वोंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक उडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. सगळ्या अनवरा आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. म्हजे सवे मेळोवन सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. एका ताळ्यान आमी सक्कड ताचें नांव वंदिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोंक गेलो, तो म्हाका आयकलो
आनी आयकून सर्व म्हज्या कश्ट आनवारांतलो ताणें म्हाका निबारलो. सगळ्या अनवरा आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. ताचेर दोळे लावन रावतात ते संतोषभरीत जातात. तांची मुखां मोळां लजेन केदींस भावनात. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सगळ्या अनवरा आकांतांतलो ताका निबारलो. सगळ्या अनवरा आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. ताच्या भक्तां बोवारी वेडो घालन सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखता सांबाळटा. साकून पळया सर्वेस्पूर कितलो स्वादीक गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस गरोस भागी. सगळ्या अनवरा आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सरपुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तान सा पौलू आनी पेद्रू हांच्या फेस्ताचे दाबाज्याचे सुभाशय हांव पाठयतां. तशेंच आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन ब्रदर रॉयसन तॉरस कर्मिलीत, फादर जॉसी रोड्रिगस कर्मिलीत, स्टेपी डिसोजा कुळूर मंगळूर टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता जो आनी सुनीता अल्मेडा बिजे मंगळूर टावन काजर सुदी संभ्रमतात. शबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता देवदीन हेलेन पिंटो मुंबई हिका सर्वेस्पूर देव सासनीक विशय फावो करी म्हणून आमचे मागणे. त्या बराबर स्टेपी डिसोजा कुळूर मंगळूर टावन जल्मदिवस आचरण करता. हॅपी बर्थडे. देवाचे आशिर्वाद तुजेर आसूं. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.